कायम म्हजें स्टँड तशेंच आसा. कोणी मनान कसले विशय हाडचे न्ही, कारण हांवें केन्ना तरी पार्टी सोडूंक नासली. म्हजे थोडे पर्सनल प्रॉब्लेम्स आसा, पार्टीचे म्हजे, जावं मतदारसंघाचे आनी म्हजे. थोडेशे पर्सनल प्रॉब्लेम्स आसल्या कारणान हांव थोडे फार दुखावल्लें आसा. पूण पार्टीच्या अगेन्स्ट केन्ना काम करतलें म्हणूंक ना आनी पार्टीच्या अगेन्स्ट केन्ना वतलें म्हणूंक नासलें. म्हाका दिसता हे सगळे हांगासर जे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसात, म्हाका खबर ना, बट फाटल्या 20 वर्सां म्हाका दिसता पार्टी कडेन लॉयल आसा, ठामपणान सांगूं शकता. खूब नवे कार्यकर्ते दिसता, अभिनंदन करता. पार्टीचें काम करप, 1-2 वर्सां काम करप किंवा 3 वर्सां काम करप खूब इजी आसता. पूण जो मनीस ग्रासरूट लेवला वयल्यान जेन्ना काम करता तेन्ना त्या मनशाक पार्टीची मुळां खंय पर्यंत आसा आनी कार्यकर्त्यांची मुळां खंय पर्यंत आसा, म्हाका दिसता हें सगळ्यांक खबर आसा. हांव अशें म्हणिना की हांवें आज हांगासर येवन प्रचाराक खंय तरी हातबोट घातलां.